सालुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 15 वाक्य 1-3 11-30-2। त्यावेळी सबार सुंकागर आणि पत्की जेजूची शिकवण आयकोंक ताचे सशेन वेतले। हे पळोवन फारिसेव आनी शास्त्री आपणायतल्या कशें पुरपुरोंक लागले। हो मनीस पत्क्यांक घेता आनी तांचे संगता जेवंकी जेवता। ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही ओपार सांगली। एकल्या मनशाक 2 पूत आसले। तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हणलें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी। आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली। 6 दीस गेले नात। धाकट्या पुतान आपल्या आस्त बदीक पुरा विकलें आनी मेळिल्लो दुडू घेवन तो पयसल्या गांवाक भायर सावन गेलो। उपरांतय मस्तेन जियोवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो। ताचे लागीं आसलेलें सगळें होगडावन काबार जातास त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो। तोवळ आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो। देखून वचून त्या गांवच्या एका भाटकारागर तो कामाक रावलो। ताणें ताका आपल्या शेताभाटांत दुकरांक सोरोवंक धाडलो। दुकरांनी कांवच्यो सांगोपुनी कावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें। तरी पूण कोणीय ताका कांय दिलें ना। शेकी ताका बूद आयली आनी आपणायतल्याक तो म्हणलो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळ्याचे मनीस दादोशी कावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां। हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सशीन वेता आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें। तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्ही। म्हाका तुज्या सांबाळ्याच्या मनशा मदलो एकलो म्हणून लेख। अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सशीन पाटीं भायर सरलो। पूत घरांत तावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो। ताचें काळीज सुरसुरलें। धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो। तोवळ पुतान म्हणलें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारलें। तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणूंक हांव योग्य न्ही। पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांगूंक लागलो, वेगी वचा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दगलो हाडून ताका न्हेसया। ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक मोचे घाला। सरबेचो एक पाडको हाडून मारा। आमी खावन जेवन गम्मत करया, कित्याक हो म्हजो पूत मरण पावुल्लो तो आतां जिवंत जाला, सुकोन गेल्लो तो आतां पाटी मेळ्ळा। अशें पेस्ताचो दबाजो सुरू जालो। हेणें ताचो व्हडलो पूत शेतांत आशिल्लो तो पाटी येवन घरा सरशीं पावतना नाच आनी संगीत ताच्या कानांत पडलें। साकरा मदल्या एकल्याक आपोवन कितें गजाली म्हणून ताणें विचारलें। साकरान ताका जाप दिली, तुजो भाव आयला। तो शाबीत पाटी आयिल्ले खातीर तुज्या बापायन एक पुडपुडीत पाडको मारला। हें आयकतच तो रागान पेटलो आनी घरा भितर वचना जालो। तोवळ ताचो बापूयच भायर येवन ताका बोळावंक लागलो। पूण ताणें आपल्या बापायक जाप दिवन म्हणलें, बाबा, पळय, इतलीं वर्सां एक गुलामा बरी तुजे खातीर हांव घडलो। एकच एक पोटी तुजे उतार हांवें मोडूंक ना तरी म्हज्या इश्टा सांगाता गम्मत मारूंक आजून दर म्हणून एक बोकडेचें पील सयत तुवें म्हाका दिल्लें ना। पूण हो तुजो पूत तुजी सगळी आस्त कालवंताचेर विबाड केल्लो तो पाटी आयलो म्हूण तुवें ताचे खातीर पुश्टी पाडको मारयलोय। पूण ताच्या बापायन ताका सांगलें, पुता, तूं सदांच म्हजे सांगाता आसाय आनी म्हजें कितें आसा तें सगळें तुजेंच। पूण तुजो भाव मरण पावुल्लो तो आतां परत्यान जिवंत जाला, सुकोन गेल्लो तो परत्यान मेळ्ळा। देवाचें उतार हें। वेंचीक पुताच्या ओपारींत मुखेल पात्र आपल्या बापायक आनी कुटुंबाक सांडून वचून सक्कड विबाडन निमाणे पाटी परतल्ल्या पुताचो न्हय, बापा संगी रावून ताची उतरां आयकोन आपलो वावर करून प्रामाणीकपणी जियेल्ल्या व्हडल्या पुताची सयत न्हय। बगार ह्या ओपारीचो मुखेल पात्र सांडून गेल्ल्या आपल्या पुताक सदांनीत राखून रावचो। तो पाटी आयिल्ल्या फरा सगळें विसरोन ताका बोगसून वेंग मारून संतोश पावचो दयाळायेचो बाप।
देव म्हळ्यार कोण म्हणल्या सवालाक ही ओपार सारकी आनी सादी जबाब दिता. साल्वासांवाच्या चरित्रेंत सर्वेस्पोर देवान मनशा पासत केल्ले ते जेजू ओपारी मुखांत आमकां कळयता. तर देवाचें लक्षण कितें? मिका प्रवाद कर्ण म्हणटा, तुज्या दायजांत वांचून उरिल्ल्या लोकांचो गुन्यांव तूं काडताय, तांची पातकां बक्षिताय, तूं राग धरिनाय, बगार काकूळ दाखोवच्यान संतोसताय.